नमस्कार, दिसभराच्यो महत्वाच्यो खबरो घेवन हांव संजना अंजुनकर गोमतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। बाळे बालरथ बशीत अपघात, 14 विद्यार्थी जखमी, 2 गंभीर, स्टेरिंग लॉक जाल्ल्यान जालो अपघात। दक्षिण गोंयांतल्यान लोकसभेच्या उमेदवारी खातीर आपूण इत्सूक म्हणटा काँग्रेस फुडारी विर्यातो फर्नांडीस। पुणेचो स्विमींग पूल जालो मेळो, बेगोबेग नितळ करपाची थळाव्या पेवप्यांची मागणी। नौ ते 13 जानेवारी मजगती गोंयांत जातले पयले बुलबुल चिल्ड्रन्स इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची माहिती। महादेवाची घुमटी दापून दवरप्यांचेर करतले खर कारवाय, पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसायची शिटकावणी। उझबेकिस्तानाच्यान पयले चार्टर विमान पावले गोंयांत, 64 पर्यटक करतले गोंय भोंवडी। आता खबरो विस्तारांत। कुंकळ्ळी वाठारांतल्या एका शाळेच्या बालरथ बसीत बिरेस्तारा सकाळी भयंकर अपघात घडलो। बशींत 34 विद्यार्थी आसले, 14 जखमी जाल्यात, तातूंतले 2 गंभीर जखमी। बिरेस्तारा सकाळी सुमार 8 वरांचेर बाळे भलायकी केंद्रा लागसार भिरांकूळ अपघात जालो। कुंकळ्ळी वाठारांतल्या 34 विद्यार्थ्यांक शाळेंत व्हरतना एका वॉल्टाचेर बालरथाच्या चालकाचो गाडयेवेलो ताबो सुटलो आनी बस रस्त्याक कुशीक उमटली। ह्या अपघातांत जखमी जाल्ल्या मदीं सकाळ मेरेन 14 विद्यार्थ्यांक दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत उपचारा खातीर हाडल्यात। हातूंतल्या 2 भुरग्यांक तकलेक जखम जाला, तांकां वैजकी अधिकाऱ्यांच्या देखरेखी खाला दवरल्यात, अशी माहिती जिल्लो इस्पितळाचे जनसंपर्क अधिकारी सरफराज हांणी दिल्या। बालरथ बशीत अपघात जाल्ल्यान खवदळ निर्माण जालो। अपघाता उपरांत दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव, गोवा फॉरवर्डाचे फुडारी हांणी भेट दिवन विद्यार्थ्यांची विचारपूस केली। 14 हाडिल्ले आनी आतां 3 हाडले, सो टोटल 17 जाले। मेजर कितें आहा तेंगेले? मेजर अशें कांय हें ना, पूण दोग जाणां एडमीट केला अंडर ऑब्जर्वेशन, बाकी तेंचें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा। आनी पेशंट बी येवपाचे बी अशें कितें? आनी चड येतले अशें दिसना आमकां, ऑलरेडी आतां 3 येयले न्ही, सो सगळें जालें अशें दिसता, पूण थंय जर बाळ्ळी कितें जायना तेंचे कडेन जाल्यार तें आहा। बालरथाचे स्टेरिंग लॉक जाल्ल्यान बाळे हो अपघात जालो। देखून सरकारान आता तरी शिक्षणीक सुविधांकडेन लक्ष दिवचें, शाळेच्यो बसी, शाळा इमारतीचेर देखरेखीचे बेगोबेग लक्ष दिवचें। बाळे भलायकी केंद्रान दोतोर आनी सुविधांची उदरगत करपाची गरज आसा, अशें युरी आलेमांव हांणी म्हणलां। जेन्ना आमकां कळोन येता की जो ड्रायव्हर आसलो तेजें स्टेरिंग लॉक जालें आनी अनकंट्रोल्ड ही बस वेंट डावन एंड टर्टल 3 times आणि several children are injured today and some are very severely injured. Who is responsible for this? आज एक ऑडिट जावपाक जाय म्हणून जे बालरथीचे बसीचे आणि कदंबा बसीस who transport students and who transport the innocent people, कांयच मेंटेनन्स ना। ह्या सरकाराक फकत इव्हेंट करपाक जाय, ऑडिट ना, सेफ्टी ऑडिट ना, वेदर दिस बसीज आर सेफ हो प्रश्न आमी विधानसभेन मुख्यमंत्री केलोलो आनी त्या वेळार हे ऑडिट जावपाक जाय म्हणून आमकां आश्वासन दिलोलें। जे ड्रायव्हर बालरथाचे आहाय तेंगेले हे सगळे तेंगेले जे डिमांड आहाय, भरपूर डिमांड आसले, तेंगेले कांय डिमांड आमी पुराय करूंक ना। दे आर नॉट वरीड अबाउट जे इस्कॉल आज इतले डिलॅपिडेटेड कंडिशनान आहाय, सच बॅड कंडिशन all over Goa, all over the state in rural Goa. School safety audits have to be done.
एका रिस्पॉन्सिबल सरकार आहा आनी ताबडतोब हांव मुख्यमंत्री लागीं मागता की सेफ्टी ऑडिट आनी मेंटेनन्सा पासत सरकारान कॉन्ट्रॅक्टराचे घालपाचें ना. दे हॅव टू टेक इट एंड लूक वेदर दीस बसीस आर सेफ फॉर स्टुडंट्स. इफ यू लूक एट द कंडिशन्स दे हॅव बीन टेररायज्ड, दे आर स्केर्ड. आणि थिंगा 108 ऑल्सो इन द बाली हेल्थ सेंटर इज ओनली एक 108 हा. सो हेल्थ सेंटर्स आर नॉट फंक्शनिंग विथ द गिवन अमाउंट ऑफ स्टाफ. जे सँक्शन आहे थिंगा स्टाफ नाही, सारखे दोतोर नाही in the Bali Health Center. So I request the Honorable Health Minister also to look into this. जे infrastructure जावपाक जाय ते जावपाक जाय. आज सकाळी बाळ्ळी काणकोणा हायवेचेर बाळ्ळी हॉस्पिटला कडेन कुंकळी युनायटेड हायर सेकंडरीची बस पलटी जाली आनी ड्रायव्हराचो कंट्रोल गेलो स्टेरिंगा वयलो आनी ती बस पडली सायडीक. ताणे 3 पलटी घेतल्यो रस्त्यार. अशें एक व्हिडिओ आयला, तातूंतल्यान कळटा की 3 पलटी जाल्यो आनी ती पडली. ती पडटकीर ह्या बसीक आशिल्ली हायर सेकंडरीची 17 भुरग्यां इंजर्ड जाली. तांकां हांगा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत उपचारा खातीर हाडले. बाळ्ळी तांचेर पयलीं उपचार केलो, फर्स्ट एड जो आशिल्लो तो केलो आनी ताजे नंतर हांगा हाडले. तातूंतले हॉस्पिटलाच्या सुत्रांतल्यान सांगिल्ले प्रमाणे 2 भुरग्यांक हेड इंजरी जाल्या, तांकां लागून तांकां ऑब्जर्वेशना अंडर दवरलेले आसा आनी बाकीच्याचेर उपचार जाता. तांकांय बी खुबश्यो इंजर्ड जाल्यात, पूण आतां मुखार तांचो चॅकअप जातलो, ताजे नंतर कळटलें एक्झॅक्ट कारण कळटलें कितें इंजरीज जाल्ल्यो आसत्यो. सगळीं भुरगीं हांगा सद्याक तरी सेफ आसा अशें म्हणटा सांगलां. 2च भुरगीं जीं आसा तांकां हेड इंजरी जाल्ले कारणान अंडर ऑब्जर्वेशन दवरिल्लें आसा. म्हणटा टी व्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव प्रभू मलकाणेकार. वाळी बेरेस्तारा सकाळी जाल्ल्या बालरथ बशीच्या अपघाताची चौकशी करपाचे आदेश दिल्यात अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. बालरथ बशींच्या देखभाली खातीर सरकार शिक्षण संस्थांक अनुदान दिता. हाका लागून देखभाल करपाची जापसालदारकी शिक्षण संस्थांची अशें मुख्यमंत्र्यान म्हणलां. ताजो एक्चुअली कित्याक जालो आनी कितें ताजी हांवें ट्राफीक परत रोड्स ह्या सगळ्या जाणांक इन्क्लुडींग द डिपार्टमेंट एड्युकेशन ती चवकशी करपाक लायल्या इन डिटेलान. म्हाका कळना फुडें सकाळीं हांवें आमचो डॉक्टर राजेश फ्रॉम GMC हाका इन्स्ट्रक्शन दिवन आजिलो हॉस्पिटलान जाका ऑस्पिशियस डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान जाका शिफ्ट केलें. ताजी सगळी डिटेलान इन्वेस्टिगेशन करून ताका सगळी जाय ती ट्रिटमेंट दिवपाक लायल्या. म्हाज्या अंदाजान 5 भुरग्यांक तशें पळोवंक वचत जाल्यार म्हणजे मातशें चड लागलेलें. ताका 5 भुरग्यांक शिफ्ट करून ताची जी फुडली इन्वेस्टिगेशन करपाक जाय केल्ली एका भुरग्याक मातशें चड लागलेलें. तेजें स्टिचींग आनी हें तें करून तेजी CT स्कॅनूय करपाक जाय तें केलां. आतांय परत हांवें तेजी खबर घेतलेली. बरें आसा भुरगे ते ओके. इन्सिडंट जालो तेज्या बद्दल हांव दुख्ख व्यक्त करता. अशा पद्दतीचे इन्सिडंट जावपाक जायना. आमी टायम टू टायम म्हणजे सगळ्या स्कुलांक आमी बस मेंटेनन्स करपाकूय तेंच्या कडेन पयशे दिता. तेंच्यांनी बस ही टायम टू टायम मेंटेन करपाची आसता. ड्रायव्हर, तेंचो हेल्पर आनी मॅनेजमेंट हांच्यांनी बी बशी खबरदारी घेवपाक जाय. आमी बसीस ज्यो दिता त्यो लिमिटेड भुरग्यां हाडपा खातीर खरें म्हणजे. आतां त्या बसींनी सगळें हांवें आतां ताका एक रुल्स रेग्युलेशन फाटलेय फावटी सांगला त्या प्रमाणे तांकां कळयल्याय बी तांची जबाबदारी कितें कितें आसता मॅनेजमेंटाची. एक्चुअली तेंच्यांनी तितकी जबाबदारी घेवपूय गरजेचें आसा. त्या खातीर भुरग्यांची आमकां शेवटी चिंता आसा, भुरग्यांची काळजी आसा म्हणून टर्म्स एंड कंडिशन सगळें तांकां घालून दिता. दक्षिण गोंयांतल्यान लोकसभा वेंचणुके खातीर उमेदवारी भरपाक हांव इत्सूक आसा अशें विधान काँग्रेस फुडारी कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस हाणें केलां. दक्षिण गोंयचो खासदार फ्रांसीस सार्दीन उमेदवारी अर्ज भरना आनी काँग्रेस पक्षाक नवो फेस हाडपाचो आसा जाल्यार पक्षाचो निर्णय म्हाका मान्य आसा, विरियाटो म्हणटा. Since you have asked me about the ticket for South Goa Lok Sabha, there is a sitting MP, Mr. Francisco Sardina. In case Mr. Sardina decides not to contest or the party high command decides कि एक new face जाय, then definitely that is the time I will step in. I will not let the party down. Now you also asked me about what are the plans. So sadhya we are going across Goa, constituency to constituency, North and South Goa. There are in charges that have been appointed. आणि आम्ही booth level wise building up करता. We are connecting with the grassroots level workers who are the real strength of the party. Probably somewhere they were neglected or sidelined, but the new leadership which is there in the state along with the organization, we are connecting with them, bringing them back into the party. They are the real strength.
आनी फायनली अबाउट द इश्यूज जे म्हळ्यार आयज गोंया आमचें रिणान बुडलेलें आसा. द ऑफिशियल फिगर्स वीच हॅव जस्ट कम आउट लास्ट वीक इज आमचें डेट रीण पळय आसा आमचेर लोन पळय सरकारान काडलेलो आसा हें चलोवपाक सगळें इव्हेंट मॅनेजमेंट आनी चोरयांचे इट हॅज टच 31,000 crore फॉर नो फॉल्ट ऑफ अस. दीज मिनिस्टर्स दीस गव्हर्मेंट इज हिटींग अवे द मनी. रीण तशें रीण काडीत आसा RBI कडचें आमचे बॉन्ड विकून काडले म्हणचे एक्सप्लेन तर करूंक वेसत. आयज सामान्य गोंयकार एक सिंपल गोवन और एक पळय जल्मान येता भुरगें ताजे तकलेर 3 लाख रीण घेवन तें बाबडे ह्या संवसारान येता. ऑल बिकॉज ऑफ द मिसमॅनेजमेंट अँड करप्शन ऑफ दीस गव्हर्मेंट विच इज ओनली बिल्डींग अप देयर स्ट्रेंथ, their financial strength, their personal wealth, and आमच्या भुरग्यांचें कांय चिंतना. अनएम्प्लॉयमेंट, इन्फ्लेशन, क्रायम, रेप्स, मर्डर, ड्रग्स. दीस गव्हर्मेंट आमकां बुडयतलो. राष्ट्रीय खेळा सर्त गोंयांत जाता थंयच आसा. मात फोंडा स्विमींग कॉम्प्लेक्साच्या स्विमींग पुलाचें उदक पाचवेचार जावन मेळ्ळें जाल्ल्याचें चित्र फुड्यान आयलां. खेळा सर्ती उपरांत हो स्विमींग पूल बंद दवरला अशें कळटा. हो पळयात, हो फोंडा कॉम्प्लेक्सांतलो स्विमींग पूल. स्विमींग पुलांत घाणयारें उदक आयिल्ल्यान पुलांतलें उदक कशें पाचवेचार पडलां तें पळयात. गोंयांत जाल्ले राष्ट्रीय खेळा सर्ती उपरांत कांय दिसांनीच स्विमींग पूल दूषित जाल्ल्यान हो स्विमींग पूल आतां बंद दवरला अशें कळटा. ज्या बांयतल्यान स्विमींग पुला खातीर उदक हाडटात त्या बांयत नालाचें उदक मिक्स जालां आनी ताका लागूनच स्विमींग पुलांतलें उदक म्हेळें जालां असो दुबाव थळाव्यांनी व्यक्त केला. आमी फोंडा कॉम्प्लेक्स हांगा आसा. जो स्विमींग पूल आसलो त्या स्विमींग पुलान उदक ग्रीन टायप अशें उदक जालें आनी वयर थर निर्माण जालो ग्रीन कलराचो. आनी ताका लागून जेन्ना राष्ट्रीय स्पर्धा जाली 9 तारखेर राष्ट्रीय स्पर्धा जेन्ना सोंपली तेन्नाच्यान स्विमींग पूल आज पर्यंत बंद दवरला. जे कोण स्विमींग करता जाल्यार तांकां कोणाक करपाक मेळना. तो कित्याक लागून बंद आसा म्हणजे ते सायडीन जे बांयचें उदक त्या स्विमींग पुलान घालताले तेजी खुशीच्यान एक नाला गेला. ते नालाचें उदक बांयक घेवन बांयचें उदक स्विमींग पुलाक पावलें अशी शक्यताय काही लोकांनी व्यक्त केल्या. तो स्विमींग पुलाचें उदक आरोग्याक दृश्टिकोनाच्यान अति मारक आसा. ह्या खातीर तो स्विमींग पूल बंद दवरला अशें सुत्रां कडून कळयलें आसा. एके वटेन सरकार गोंयच्या खेळगड्यांक उर्बा दीत जाल्यार ते गोंयचें नांव संवसारभर पळजळीत करूंक शकता अशी विधानां करता. जाल्यार दुसऱ्या वटेन आशिल्ल्यो साधन सुविधा खेळगड्यांक मेळप लेगीत कुस्तार जाला. स्विमींग पुलाचें उदक दूषित कित्याक जालें ताची चवकशी जावची आनी हो प्रस्न बेगोबेग सुटावो करचो अशी थळाव्या खेळगड्यांची मागणी. एकनाथ खेडेकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. पयले बुलबुल इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल गोंयांत 9 ते 13 जानेवारी ह्या काळांत आयोजीत जातले अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. ह्या महोत्सवा खातीर 26 शाळांतल्यान 8,000 विद्यार्थ्यांनी नोंदणी केला. मडगांवां रवींद्र भवनान हो महोत्सव जातलो. रामायण तशेंच महाभारता विशींची तशेंच हेर अशी वट्ट 55 परस चड फिल्मां ह्या महोत्सवांत भुरग्यांक दाखयतले. तशेंच सिनेमा निर्मिती, सिनेमाची गोडी, तंत्र हे विशीं ह्या महोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान विद्यार्थ्यांक शिकयतले अशी माहिती मुख्यमंत्र्यांनी दिल्या. गोंयचे बुलबुल चिल्ड्रन इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल आम्ही 9 जानेवारी पासून 13 जानेवारी रवींद्र भवन मडगांव हांगासर आयोजन करता. डायरेक्टर ऑफ इन्फॉर्मेशन अँड पब्लिसिटी रवींद्र भवन मडगांव आणि अंतरंगा यांच्या मार्फत हे फिल्म फेस्टिवल जाता. स्वतः हांव मुख्यमंत्र्याचो पॅटर्न आसा. बाबा एक्स चीफ मिनिस्टर आणि मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हाचे चेअरमॅन उरतले ह्या पुराय इव्हेंटाचे. दामोदर नाईक हे चेअरमॅनाचे व्हायस चेअरमॅन आसतले BCCI. बाकीचे सगळे हे वर्किंग कमिटी आणि बाकी सगळे जण काम करतात. तर फर्स्टली आम्ही 50+ इंटरनॅशनल चिल्ड्रन फिल्म ह्या फिल्म फेस्टिवलात दाखयतले. ओके, पयली फावटी अशा पद्धतीचे फेस्टिवल मडगांवात जाता. हे जे खास करून आकर्षण आसा. हाजे विशेष करून डेट 9 जानेवारी तुका म्हणटा तशें वेन्यू रवींद्र भवन मडगांव. स्क्रीनिंग ऑफ द फिल्म्स विल बी फ्रॉम अबाउट 10 years of the age group हांचे खातीर सगळ्यां खातीर आसतले.
18 वर्सां वयले जे कोण एका पार्टिसिपेट जावपाक शकता आसतात ताजे म्हणटल्या प्रमाणे 200 रुपीज तेजेरी वन टायम पे करपाचे आनी 5 दिसाची फिल्म त्या 200 रुपीज चार्ज करून सगळ्या जाणांक पळोवपा खातीर 55 फिल्म्स ते स्क्रीन जातली 12 कॉम्पिटिशन फिल्म फीचर लेंथ फिल्म्स जे आसतली ती कॉम्पिटिशन फिल्मा खातीर आसतली 25 शॉर्ट फिल्म्स फॉर द कॉम्पिटिशन एंड नॉन कॉम्पिटिशन स्क्रीनिंग हांचे बी जातले 3D installation films for the short display असतली digital mobile platinum असतलो there is an extra there is a game zone art gallery creative activity session अशा पद्धतीच्यो वेगवेगळ्यो activity along with it त्यो असतले वेगवेगळे competitions for the children like the inter-school Bollywood dance competitions master class and Miss Bulbul fashion show असतलो a special workshop for the teenagers and then drone making and a green screening museums. आग्वाद किल्ल्या कुशिकची महादेवाची गुमटी दापून दवरप्यांचेर कायदेशीर कारवाय करतलो अशी शिटकावणी पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसायान दिली. गुमटी दापून दवरपाच्या विशया वेल्यान बरोच बोवाळ जाल्लो. ही गुमटी दापून दवरप्यांचेर खर कारवाय करपाची मागणी थळाव्यांनी केल्ली. हे फाटभुंयेर सुभाष उलयतालो. म्हज्या डिपार्टमेंटाक सांगलें आसा आयज म्हज्या डिपार्टमेंटा आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाचो एक चंद्रेश्वर टेम्पलाचे प्रोग्राम आशिल्लो सो I could not make my visit there because a lot of students from Goa University, from JEC were called. It was again a good initiative which we were preparing for long. Having immediately director सांगले आसा get the information and we will do the necessary कायद्यान कितें action घेवपाक मेळटा आणि such things will not repeat it. You know, all those who have done all these things, then they will be penalized. We will see आमच्या कायद्यान कितें एक्शन घेवपाक तर घेतले. देवाचो जागो आहा जाल्यार थंयसर असले चलोवंक दिवया नाका म्हणून. आनी ह्यो कितें आयचो देव न्हू हो कितल्या काळा पयलींचो देव. सो ह्याच खातीर आमी हांगासर जमा जाल्लेले आहा बजरंग दळातले सगळे भुरगे येयल्लेले आहा आनी तांकां कन्फ्रंट केल्लेले आहा आनी तांकां बऱ्या भशेन समजून सांगलेले आहा की बाबा हांगासर हेन्सफोर्थ असले जावचें ना मास रांदप जावचें ना जावं हांगासर कसली छेडछाण जावची ना देवा कडेन. आनी जर नेक्स्ट टायम जायत जाल्यार तेजें एक्शन कितें आहा तो आमी घेतले बजरंग दल. केन्ना इव्हेंट केन्ना जाल्लो? इव्हेंट जावन दिसता 2-3 दीस जाला आनी तेंच्यांनी ते पर्मनंट हे जाल्ले पळय एक्चुअली तेंच्यानी सोल्युशन काडलेलें हे एक्चुअली पर्मनंट सोल्युशन हांगासर तेंच्यांनी स्क्रूईंग केलं. तांकां टेम्पररी जाय आसल्यार जाल्यार आर्डर्स लावंक शकताले जावं कितें बॅनर दिवंक शकताले कितें दिवंक शकताले पोस्टर बीन एक फ्लॅक्स प्रिंट करून फ्रेम घालून गरज नासली मात तशें करूं शकताले मात तेंच्यांनी करूंक ना. त्या खातीर आमी तांकां सांगूंक सोदता ह्यान फुडें मॅनेजमेंट जर न्यूज पळयता तेंच्यानी लक्षांत ठेवचें की हांगासर कसलीच फोकाणां आमी सोंसून घेवपाचें ना. मात जसो म्हाका न्यूज कळ्ळो हांव समता ताबडतोब हांगासर येयलो आनी त्या मदीं तांकां न्यूज पळोवन कोणी तरी सांगलां आसलें बाबा न्यूजार तुमचें फेमस जालां मातशें काडा म्हणून तेंच्यांनी काडलां आसतलें. उझबेकिस्ताना सावन पयले चार्टर विमान बिरेस्तारा गोंयांत पावले. 64 पर्यटक घेवन हे चार्टर विमान आयला. गोंयचो पर्यटन हंगाम सोंपमेरेन उझबेकिस्ताना सावन आनीक 16 चार्टर फ्लायटांची पर्यटक येतले अशी माहिती पर्यटन खात्या कडल्यान मेळ्ळ्या. गोंयांत बऱ्या दर्जाचे पर्यटक येवचे म्हूण गोंय पर्यटन खातें काम करता अशी माहिती ह्या वेळार पर्यटन खात्याचो अधिकारी दीपक नार्वेकर हांणी दिल्या. Great. Everything was great. Thank you. Yeah. But it was very excellent, very good plane, very good food, very welcome India, very welcome Goa. I'm happy to be here. We are trying past 3 years to bring one new destination to Goa. Okay, today is that success happened. Okay, Uzbekistan flight coming to Moko already arrived. 64 passengers. Okay, in first flight because last minute some confusion was there. That's why our airline and this charter people they not put more tourists to this flight. Okay, next flight onward it will become full, and we are expecting all high-end tourists to Goa. Okay, Tashkent and Uzbekistan. Okay, all high-end tourists are coming. And total flights will be 16 till March 2024. आमचे गोयचे डेलिगेशन उझबेकिस्तानात गेल्ले प्रमोट करपा लागून ताशकंत तेन्ना डेलिबरेशन्स जाल्ली. मागीर लोकल एजंट जो आसा गोयचो कोंकण ओएजीस तांणी तांचे कडेन डिलिंग केलें आनी अविया एक एअरलायन्स आसा उझबेकिस्तानान सो तांचे कडेन टायप केलें आनी आमचे ट्युरिजम मिनिस्टर मानादीक श्री रोहन खंवटे तशेंच आमचे एम्बेसिडर ऑफ इंडिया इन उझबेकिस्तान मनीष प्रभात. So everybody has contributed to bring this flight to Goa.
प्रशासन हे कायद्या प्रमाण चलोवपाक जाय, जशें हांव चलयतां अशें मडगांव पालिकेचो मुख्याधिकारी गौरी सांकवाळकर म्हणटा. कायद्या भायर वचून कितें केला जाल्यार नगराध्यक्षान सांगचें अशें मुख्याधिकाऱ्याचें म्हणणें. सोनसड्या वयले कोयराचे घाणयारे उदक मडगांव कुडतरेच्या रस्त्यार व्हांवताले. ह्या उदकाक लागून 3 अपघातय जाल्ले. ह्या सगळ्या घडणुकेक मडगांव पालिकेचो नगराध्यक्ष पालिकेच्या मुख्याधिकाऱ्याक दोश दिता. पूण पालिकेचो मुख्याधिकारी म्हणटा प्रशासन कायद्यान वागता, ह्यान फुडें अश्यो घडणुको जावच्यो नात अशें उतर मुख्याधिकारी गौरी सांकवाळकर हाणें दिलां. एडमिनिस्ट्रेशन जशें कायद्या प्रमाणे चलोवपाक जाय तशें हांव चलयतां. जर तर कायद्या भायर वचून कितें केलां जाल्यार ताणें सांगचें. जें तांच्यांनी एलिगेशन केलां हांवें पळयलो तो व्हिडिओ, तातूंत म्हाका कितें व्हडलें रिप्लाय दिवची अशी म्हाका दिसना. कित्याक इट इज ऑल एडमिनिस्ट्रेटिव्ह. थंय जें लिचेड फ्लो जालें आनी कितें जालें, जबाबदार चीफ ऑफिसर म्हणटा येस आय नो. म्हाका जबाबदारी हांगासर जेन्ना म्युन्सिपालिटीचो चीफ ऑफिसर म्हणून अपॉयंट करता तेन्ना सगळी जबाबदारी चीफ ऑफिसराचीच आसता. पूण ती जबाबदारी म्हजी जबाबदारी ओळखून हांवें कोणा कडल्यान कितें एक्सप्लेनेशन मागपाचें तें सगळें मागलां, तें सगळें हांवें केलां. काल तो ऑनरेबल MLA रेजिनाल्ड थंय येयल्लो, ताणें फोन करून थंय आमकां आपयले. कित्याक तो रोड आसा तो कुडतरी वता म्हणून ते लोक थंय पडले, कन्सर्न जाका आशिल्लें. ताका हांवें सांगलें की बाबा हो इन्सिडंट जसो परतो रिपीट जावचो ना. दीस इज ऑल पार्ट एंड पार्सल ऑफ माय ड्युटीज. तेन्ना जे कशें हांगासर एडमिनिस्ट्रेशन कशें तें चलोवपाचें कायदेशीर प्रमाणात कायदेशीर कितें आसा विदीन द 4 कॉर्नर्स ऑफ म्युन्सिपल एक्ट हांव चलयतां. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरांग प्रभू मलकर्णीकर. कसल्याच कायदेशीर डॉक्युमेंटा शिवाय म्हापशांत घुसखोरी करपाचो यत्न करपी बांगलादेशी नागरिकाक म्हापशे पुलिशेन अटक केल्या. मोहम्मद जहांगीर मोंडल अशें ताचें नांव जावन आसा. मोहम्मद जहांगीर मोंडल हाचे आड 1946च्या पासपोर्ट अधिनियम कायद्या खाला गुन्यांव नोंद केला. फुडलो तपास सुरू आसा. ह्यान आदी ताका बेकायदेशीरपणान भारतात प्रवेश करपाक लागून अटक जाल्ली. तेन्ना ताका बांगलादेशात डिपोर्ट केल्लो. आता तो परतून भारत बांगलादेश शिमुकून पयलीं भारतात आनी उपरांत रेल्वेन गोंया आयलो. गोंया आयले उपरांत म्हापशांत येवन राबितो करपाचो ताचो उद्देश आशिल्ल्याचें कळून येता. कसलीच कायदेशीर कागदपत्रां घेयनासतना हो बांगलादेशी नागरीक शिमुकून भारतात आयिल्लो. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार तो सेगीत दुसरे फावट शिमुकून गोंया पावलो. ताका सेगीत दुसरे फावट अटक जाल्ली आसली तरी ताची बेकायदेशीर भारतवारी हो सद्याक चिंतेचो विशय जावन रावला. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. खरीप भात पिकाचो हंगाम सोंपिल्ल्यान आतां शेतकाऱ्यांनी वांयगण शेताच्या कामाक हात घातला. दिवचल तालुक्यांतल्या मया, सुर्ला, पिळगांव आनी हेर कांय थारावीक गांवांनी वांयगण शेतां करतात. मया, सुर्ला सयत हेर कांय वाठारांतल्या शेतकारांनी सध्या मशागतीची कामां हातांत घेतल्या. शेत जमीन नितळ आनी नांगरपाच्या कामाक सध्या शेतकारांनी हात घातला. आमचे वांयगण करता कळ्ळें न्हू. वांयगण गरीब हांगा करपाक मोठे हे पडटा. पण आता वांयगण शेताचे करता आनी आता सध्या कितें काम चालू आसा? आमचे निवळ करपाचें काम आनी मशीन घालपाचें. थोड्यांनी नांगरला? थोड्यांनी नांगरला. गाडयाचो बुडो. पण कितले जाण हांगा शेतकरी वांयगण शेत करता? हो आमी एकटो तेच्या वयर जावंक जाणा. पण साधारण सबन एरियेक कितले जाण करता? हे एरियेक 4-5 जाण 5 जाण म्हाज्या सगळे राजीच्या सगळे सध्या आसा ते फक्त एकूच वांयगणूच करतात. पयलीं दोनूय करताले, खेळ घालताले, पूण ती आतां घालिना. कित्याक ती गोरवांची सवड जाता आनी नडणें कोता येयनासलें. आतां ते फक्त हे वांयगणूच करतात. कित्याक वांयगण 5 पर्यंत जाता मेहनत करीत जाल्यार. आनी आतां चडशे वांयगणूच सगळे लोक वांयगणूच करतात. आनी बाकीचे कितें आसा ती सगळी थोडी आसली तरी आसता थोडी पडींगूय बी आसात. पण हांगासर साधारण कितले शेतकार एकठांय येवन हे करता ते वांयगण शेत? जवळ जवळ 50 मायजूच आसतले ते. कितली वर्सां जाली हो वेवस्था? जवळ जवळ आतां आमकां जाली 40-50 वर्सां जाली शेत करता. तेच्यान पयलीं तेच्या पयलीं पासून चालूच आहा न्ही ते. आमकांच जाली 40-50 आमकांच जाली. पण आता म्हाका दिसता आता वांयगण शेताची सध्या कामां कितें चालू आसा? आतां कामां सध्या आतां थोडून जाता. सुरवात केल्या. कोण थोडे मुन्ने निवळ करतात. मुन्नो जे करात कितें आहा ते काडून घेतात. आनी आतां सुरवात आयच्यानूच सुरवात काडपाक गेल्यात नांगरून सुरवात केल्या.
भाताचे बियाणे आहा ते बागायतदारांक अवेलेबल आसा त्या खातीर ते जे बियाणे अवेलेबल आसता ते 50% दरान शेतकऱ्यांक मेळटा आनी वयले जे 50% जो तांकां रेट आसता सो तो बागायतदार किंवा ऑथरायज डिलर्स आसता ते आमचे कडेन डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चरा कडेन वयली सबसिडी क्लेम करता सो ते शेतकऱ्यांक एक्सोर्स सबसिडीचेर ते मेळटा. तशेंच आमचे कडेन ट्रॅक्टर अवेलेबल आसता प्रत्येक तालुक्यात एक मेकॅनिकल कल्टिवेशन ऑफिस आसता किंवा झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसा कडेन तेंचे कडेन मशिनरी अवेलेबल आसता सो ती तांकां 50% दरान मेळटा. 500 रुपया किंवा 400 रुपया पर आवर अशें ताका रेट आसता सो ती तेजी रिसिप्ट करून ते शेतकऱ्यांक ते उपलब्ध करून दिले गेले वता. तशेंच बाकीचे सगळ्यो स्कीम जे आतां विंटर सिजन किंवा रबी कल्टिवेशनाक जे गरज आसता पावस नासल्या कारणान तांकां जें उदक गरजेचें आसता त्या खातीर आमचे कडेन बांयची वेल जर मारतलो जाल्यार ताका सबसिडी आसा. तशेंच ड्रीप इरिगेशन, स्प्रिंकलर इरिगेशन, कन्वेन्स पायपलायन अशे वेगवेगळ्यो सुविधा आमचे कडेन अवेलेबल आसा. सो शेतकऱ्यांनी तेजो ह्या विंटर सिजनाक किंवा रबी सिजनाक तेजो आस्वाद घेवचो. ती आपण तेजी सगळी जी स्कीम आसा आमच्यो त्यो अवेल करून घेवच्यो आनी रबी सिजनाची आपली मशागत करून आपली कल्टिवेशन बरें करचें अशें आमचें तेंचे कडेन आवाहन आसा. जीएसटी परिशदेचो वांगडी मॉविन गुदिनोक पदांत बडटी मेळ्ळ्या. जीएसटी परिशदेन फेरबदल करपा खातीर परिशदेंतल्या मंत्र्यांच्या गटान फेररचना केल्या. ह्या फेररचनेन मंत्री मॉविन गुदिनोक बडटी दिवन तांचें पद गटांतल्या दुसऱ्या सुवातीर आयला. समन्वयक सुरेश कुमार खन्ना उपरांत दुसरें नांव वांगडी म्हूण मॉविन गुदिनोचें आयला. गोंयचो पंचायत आनी येरादारी मंत्री मॉविन गुदिनो हे जीएसटी कावन्सिलाचे मेंबर आसात. म्हत्वाचे कितें जीएसटी बाबत डिसिजन आसत ते तेंचो सल्लो घेवन घेतात आनी ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स हे ती एक समिती आहा ते ग्रुप ऑफ मिनिस्टर ते मेंबर म्हूण आसात आनी रेट रॅशनलायझेशन जीएसटीचे रेट रॅशनलायझेशनाचेर ते आपल्यो सुचोवण्यो दितात आनी कांय निर्णय घेतात. आयज एक म्हत्वाची अपडेट येयला GOM रेट नॅशनलायझेशनाचेर आनी मंत्री मॉविन गुदिनोचे तेंचें स्थान आसा ते दुसऱ्या नंबरार आसा आनी जीएसटी कावन्सिलान ही GOM आसा ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स ऑन रेट रॅशनलायझेशन ती रिवायज केला आनी मॉविन गुदिनोचे जे पोजिशन आसा ते सेकेंड पोजिशनार हाडून तांकां प्रमोट केला. ह्या सारके अपडेट्स आमी तुमकां घेत येवन रावतले. पळयत रावात गोमंतक TV. गोमंतक टुडे हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.